हॅलो फ्रेंड्स, कसे आहे तुम्ही? आहे सगळी बरी. आम्ही आहे आणि आज शेतांत गेलो. जायते मके हाडले, मागीर कोकोणुदी हाडले, मागीर चिटकी मिटकी हाडल्या, मुळो हाडला. कितू काम केलें शेतां दाखयता. कितें करून उदक घालपा जाय, कितें करून दाखयता तुमकां. हांव हांवें जायतें काम केलां शेतां वचोन. उदक बिदक घायन दाखयता. अशें मिरसांगे रोंपो अशें करून तेका आतां तशें पितो मुळो तेका अशें करून उदक घालपा जाय. आतां तेका माती बिती काडली न्हू, आतां तेका अशें करून उदक भरूं जाय भितर. ते माती काडटा सगळें तेका थंय कितें उदक घालूंक पडटा हें पंपान काडटाय उदक. अशें करून उदक काडल्यार मागीर तेका 2 दिसांनी एक फावट उदक काडपाचें. तें आख्खें उदक भरूंक पडटा हिंगा. अशें करून भरलें जाल्यार मागीर तें बरें जाता. 2 दिसांनी एक फावट काडपा तें उदक आतां. हें काळंगा आनी काबार. ती काबार आतां मोठ्ठे ही हें चिडकी मिडकी ही सगळी चिडकी मिडकी कितें जालें ती आख्खी झाडां भरल्या हें आख्खी चिडकी भाजी कितू झाडां आहाय थंय जायती आख्खी भरल्या. कितलो त्रास पडटा खबर आहाय कितलो करपाक. ही भाजी रोवपा जायी तेका जायतें काम आहा मागीर सगळें मिरसांगे रोंपो ही 3 दीस पडटा पियाव. तो आनी कोणालो तो आमगे न्हू कांदो तो. ही भाजी चिडकी मिडकी मिरसांगे रोंपो तितूंत भितर तांबडी भाजी केल्लोली ती रोयली ना आमी आपुणूय केल्लोल्या. आपुणूच जाली ती सारें पडलें म्हणटकीर मागीर जाता. उदक भरूंक पडटा भितर केलें न्हू. आतां हें कितें म्हणटाय तें पडोळी कितें म्हणटाय ती आमकां खबर ना. आमी खायनाय ती हें कितें तें खबर ना म्हाका. हे मके हाडले मके काडून जायते काल मके हें कोकोणुदी कोकोणुदी काळंग कितले मोठे आहाय ते मोठे जाले काळंग सारके मोठेली. हे आमगे न्हू तुमी आमगे बी म्हणशाय. मागीर म्हाका फोन करून म्हणटाय मागीर तुवें खावप मुगो म्हणटाय म्हाका. ही आमगे न्हू ही म्हजी चेडवां गे तेंगे सासूबाय गे तेंगेली. मागीर म्हाका म्हणटाय मागीर मेळ्ळी म्हणटरी तुवें खायली मुगो काळंगां म्हणटाय. त्रास कसो पडटा तें कोण चोयना. हांवें खायली ती चोयताय कोणूय. कसो त्रास काडटा तें कोण चोयना. नाल्यार तूं हितू काम करता हांव हेल्पा येता अशें म्हूण कोण म्हणनाय म्हाका. तेला न्हू ही तांबडी भाजी हें जाय जालो आमी काडूंकू ना. जून जाली ती आतां बी जालें. ल्हान आसतना गायलो ही भाजी जाल्यार ती व्हडली जाली ती आतां. सगलें येपार तेला न्हू येपार रोवंक कितलो त्रास पडल्याय तें हांव जाणा.
कोणाकूय सांगल्यार फोट दिसता तेका कळटा कशें करून त्रास पडटाय ते ल्हान ताचें एक उदक घालून हाललें उदक घालून मातशें करून जाताय तेचें जायत उदक काडूंक पडटा पंपान पयलीं उदक घालूं जाय तेका नाल्यार मोत्ताय तें मागीर चोय काश्मिरी मिरसांगे चोय ते भाजी काळंगा सगळीं काळंगा झाडां कितले मोठे जाले ते काळंग सारके मोठे जाले ते ल्हानूच आमी खायलो ना ह्या काळंगा तुमी म्हणशे हांवें खायली म्हणून आमी खायले ना आमकां दिवं ना एक देखून आमी देखून खायलो नाय आमी एकटे जाण खायलें कासालसान पयशांनी आमगे पयशांनी हे न्हू हे कोकोण दुदी हे कोकोण दुदी मागीर हे मोके चयले न्हू मोके आनी जाय जालो आहा मोके आनी कोकोण दुदी मागीर चिडकी मडकी भाजी जालो आहा मुळो जालो आहा आनी थोडे दिसांनी हाडटलें आतां हाडला थोडो मुळो हाडला चिडकी मडकी भाजी येयली हाडल्या जे कोकोण दुदी जे मोके कोकोण दुदी आमी खायनाय ते कोणाकूय दिवपाचे कोणाकूय दिवले जाल्यार म्हगे पोट भरता म्हाका खावपाकूय जाय अशें म्हणनाका आनी हांव पयशे करपा लागून रोयना अशें कोणाकूय म्हगे पयशांनी दिवपा लागून रोयता कळ्ळें न्हू आमी केन्ना पयशे कोन्नाय भाजयेचे कोणाकूय दिवं जाय आमी कोण दिल्यार कोण त्यो बरें करून म्हणटाय न्हू पयशे आयज गेले फाल्यां काबार म्हाका पयशे घेयना बेश्टे दिता कोणाकूय शेतां वचोन हांव चोय दादल्या भाशेन काम कोत्ता कोण दादलो नासतना चेडो उदक घालना जाल्यार हांव कसलें काम कोत्ता दादल्याचें काम आहा तें हांव कोत्ता माती बिती काडपा अशें शेतां काम बी सोडलें हांवें कामां बीन वचना म्हण अशें करून आमगे सर बरो आहलोलो सायडीक कोण कोण आहाय न्हू ते कितें कितें म्हणटाले तें म्हाका लायक जायना आहलोलें तेका लागून काम सोडलें आतां घरा कडेन वचता शेतां वयता आनी अशें करून मिरसांग रोयलो आहाय न्हू भाजी बिजी तें कितें हें कोत्ता तेका लागून तुमी म्हागे विडियो लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय कित्याक हांव म्हगे ह्या कश्टां लागून ते दादल्या भाशेन हांव शेतां हांव काम कोत्ता तेका लागून म्हाका लायक कराय ओके आनी एक फावट सांगत तुमकां तुमी विडियो चोयताय म्हूण तुमकां सगल्या परदेसा आहाय तांकां गोंया आहाय तांकां सगल्या चड आनी चड देव बरें करूं आनी तुमकां सगळ्यांक देवान बरी सावड आनी बरी भलायकी दिवं परदेसा आहाय तांकां तशेंच आमी गोंया आहाय तांकांय बीन ओके बरें बाय